मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताचें फेस्त आचरण करता. कॉर्पूस क्रिस्ती येवकरिस्ता मुखांत्र जेजू आमकां तेगे मांस आनी रगत आमचें आत्मीक खाण जावन दिता, आमकां पोशीत करता. हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक म्हणून जेजून सांगलें. आनी फाटल्या 20 शतमानांत हांव हर एका दिसा मिसाचें बलिदान आनी जेजून ती बसवणी केल्ली, हांव तुमच्या सांगता सदांच आसतलो म्हणून. आनी जेजू ह्या येवकरिस्ता मुखांत्र आमच्या सांगाता आसा. आनी प्रत्येक जावन देव मंदिरांत तें ताबेर्नाकल जेजूच्या हजरपणाचो संकेत गुर्त हांगासर प्रत्येक जावन पिडेस्तां बसत म्हणून पैणा खाण जावन हो येवकरिस्त जगोवन थंयसर दवरला. आनी आमकां सगटांक हांगासर येवन ह्या येवकरिस्तान भाग घेवचें, ताचे बराबर जेजूक आमी मान करचो, अर्गां दिवची, होगळाप दिवचो आनी आमचें सूख दूख सगळें तागे लागीं वांटून घेवचें एक भाग एक देणें आमकां कथोलीक पवित्र सभेंत. आनी देखून आज आमी हांगासर आसा ताका आराधन करूंक, तांगे सांगातपण भोगूंक. जेजूनच आनी ताच्या बापानच आमकां आपयला म्हण येता हांगासर. जुवांव वांजेल 6 अध्याय 44 वळ म्हणटा, एकल्याक म्हज्या बापान आपणा सरशी आपयल्या खरीत कोणूच म्हज्या सरशी येवंक शकना. म्हाका जेजू लागीं येजय जाल्यार बापान तें भाग फावो करीसय आनी आमकां तें ह्या वखता फावो केलां. देखून आमी ताच्या हजरपणांत आसा. देखून आमकां जेजू लागीं जायतें सांगोंक आसा. आमचे कश्ट, पिडा शिडा, खंत, बेजाराय आनी प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी ह्या तेंपार आमी बगचे ती भिरांत, ते कश्ट, ती पिडा शिडा आनी तें मरण आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या मोगाच्यांक हें सगळें आमकां कंगाल करून सोडटा. देखून जेजू तावन आमकां धैर्य जाय, बळ जाय. सोरेस्परान मोयजेक म्हळें, म्हज्या लोकांची बोब हांवें आयकल्या, तांची दुकां हांवें पळयल्यांत. देखून आज जेजू नवो मोयजे आमी ताका सांगता आसा. आमची दुकां तो जाणा, आमची बोब तो आयकता, आमच्या काळजाची यात्रेक आमी ताका भेटोवन दिवया. तो आमचे कश्ट हाळू करतलो, आमकां सुडका दितलो. कश्ट येतले ना येया, वजन वयतलें ना येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो. जेजूस आमकां आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका, जेजू आपयता. तें गीत, त्या गिता संगी आमी आराधन प्रारंभ करया. आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता, दुकां आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता। खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता, खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका ओपांतल्या जेजू आपयता। जेजू आमकां तूं आपयताय, आमी कश्टान सांपडटना, नश्टांनी अडसतना, आमी निराश भोगतना, आमी पडटना तूं आमकां उखलून धरताय। पिडे शिडेन आमी कश्टतना प्रत्येक जावन ह्या तेंपार आमी तुका उलो दिल्यार कोणीय जावं दी भेदभाव नासतना भलायकी पाटी दिवंक जेजू तुका साथ दी आसा। कश्टान सांपडटना, कश्टांत सांपडटना, नश्टांनी अडसतना, कश्टांत सांपडटना, नश्टांनी अडसतना, निरास नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता, निरास नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांतल्या जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, तुजे कश्ट तूं हाडू म्हाका तुका तुजी पिडा शिडा तूं करताय। ह्या तुज्या आपण्याक आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका होगळाप दिता जेजू, जेजू तुज्या आपण्याक आमी तुका अर्गां दिता, होगळाप दिता, तुका अर्गां दिता। जेजू आमकां दिलें आपण्याक ताका आमी अर्गां दिवया, आरसी हालेलुया म्हणून। हालेलुया, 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 हालेलुया। जेजू अर्गां, जेजू होगळाप, जेजू हालेलुया, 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 हालेलुया। मोगळ भाव भयणीनो, आज आमी प्रत्येक जावन जेजू लागीं मागा जाय आमकां भलायकी दिवच्या पासत, ह्या मारेकार पिडेत हांव आमकां सुटका जाय। फाटल्या 1.5 वर्सां तावन कितलेशे जण अंतरल्यात, कश्टल्यात, निराश जाल्यात, आर्थीक स्थितीन सगळे कंगाल जाल्यात, वकात ना, सगळो संवसार तज्ञ सगळे एका रितीन हात सोडून मौन म्हळ्यार बरें आसात, असहायक जाल्यात। आमकां भलायकी जाय। हो तें एक देणें मनशाच्या जिवितांत ताजी भलायकी जावंक पुरो, जायते दुडू दंदेरवी भांगार शिंगार हें सगळें आसूंक पुरो, पूण भलायकी ना जाल्यार सगळें व्यर्थ. भलायकी सोदून दुसऱ्या दुसऱ्या डॉक्टरा लागीं आमी वेता, स्पेशलिस्ट म्हणटा, कितलो पयसो दुडू खर्च करूंक आमी तयार आसा, पूण जायत्यो पिडा आसात गूण करूंक शकनातलेले. कितलोय बुदवंत डॉक्टर तो जावं दी, जायत्या पिडांक वखद ना. पूण आसा एकलो वैज, वैजांचो वैज जेजू, तो आमकां आपयता, तो गूण करूंक शकता. ताका उतरान आमी सकट गूण जावंक शकता. देखून ह्या जेजू लागीं आमी आसा. पवित्र पुस्तक सांगता, कसलोच आलो पालो वा वखद लेप तांकां गूण करूंक शकली नात, बगार तुज्या उतरान सगळें गूण करता त्या तुज्या उतरान तुवें तांकां बरी केली. देवाचें उतार आमकां गूण करूंक शकता. आनी तें देवाचें उतार जेजूस 2000 वर्सां आदीं ह्या संवसारांत आयलो, देव मनीस जालो, तो उलयलो, तेगे उतराकी सकत आमी जाणा जाले. हांव एकाच तेगे उतरान सगळें करूंक ताका साध्य जालें. तें एक जावन भलायकी देंवसार लागलेले ताचे लागीं आयिल्ल्या वेळार वय ते सगळे थंड जाले, गूण जाले. तो आरिगार ताका उखल हाडिल्लें, पूण सगळोच जेजू म्हणटा उठ आनी चल तुगे हांतूळ काण घेवन. त्या एका उतरान तो तेगे हांतूळ घेवन भायर सरून गेलो. ते सरोवरांत तें वादाळ आयिल्ल्या वेळार आपोस्तल बोब घालतना जेजू न्हिदोन आसलेले बरी थंयसर आसल्या वेळार उडता आनी त्या वाऱ्या वादळाक बेश्टायता, थंड जा, आनी सगळें त्याच कडेन थंड जालें. जेजूच्या उतराकी सकत ही आनी हेंच उतार जिवें खरें. 2000 वर्सां उपरांत तेंच फळादीक उतार जेजूचें आमच्या मदें आसा आनी तें उतार आमकां गूण करूंक शकता. देखून जेजूच्या उतराचेर भरवसो दवरून जेजू तुगे सरसी आमी आयले, हांव तुगे समोर आमी आसा, हांव आमगे सगळें जिवीत आमी तुका समर्पण दिता, हांव तुगे उतराचेर आमी भरवसता. जेजू आमकां भलायकी जाय, आमकां गूण कर. सगळें आमचें गमान येवकरिस्तान त्या जेजूत आमी खंचोवया. रुपांतर जाल्लो जेजू, महिमे बरी जेजू येवकरिस्तान हांगासर आसा. त्या ताबोर दोंगराचेर तो रुपांतर जालो. तागे न्हेसाण धवें धवें, तागे मुखामळ सुर्याच्या किरणा बरी परजळोंक लागलें. आमी ह्या जेजूच्या हजरपणांत आसा. ताच्या हजरपणांत आसचें म्हळ्यार संतोश. 16वें किर्तन म्हणटा तागेर दीस लाय आनी संतोश बरी आसा. Look to him and be radiant, प्रकाशीत जा. कीर्तन 30:4 5वी ओळ म्हणटा there is fullness of joy in the presence of the Lord. जेजूच्या हजरपणांत भरपूर संतोश आसा. जेजू हो संतोश आमकां जाय. जेजू ह्या घडये आमकां तुगे संतोशान बरें आमकां रुपांतर कर. त्या पेद्रून उद्गारलेल्या बरी सोमी आमी हांगासर रावचें बरें. तसलो संतोश, तसलें शांत समाधान जेजू तूं आमकां फावो कर. जेजू तूं दयाळ, तूं मोगाळ, तुज्या मोगाचो अनुभव दी. तुगे दयाळ आमकां दाखय. तुज्या पांयां तळा आमी आसा, तुगे समोर दिंब्यार आमी सरपडून आसा. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, दिंबयेर आसा आमी तुज्या पांयां तळा. जावं मान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, हे सडवणदरा. ही उतरां आटापचें गीत आमी गावया जेजू मोगळा. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, दिंबयेर आसा आमी तुज्या पांयां तळा. जावं मान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, हे सडवंदरा. जावं मान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, हे सडवंदरा. जेजू तुंच आमचो दृढ आसरो, तुंच भरवसो सर्वांचो. यात्रीक पयणाऱ्यांक आमकां सांबाळचो, सर्गी वाट दाखोवचो. तुंच आमचो दृढ आसरो, तुंच भरवसो सर्वांचो. यात्रीक पयणाऱ्यांक सांबाळचो, सर्गी वाट दाखोवचो. तूं सोम्याचो दृढ आसरो, तूं सर्वसो सर्वांचो. यात्रीक पयणाऱ्यांक सांबाळचो, सर्गी वाट दाखोवचो. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, दिंबयेर आसा आमी तुज्या पांयां तळा. जावं मान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, हे सडवंदरा. जावं मान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, हे सडवंदरा. कश्टतल्यांक जेजू तूं आपयताय, दणसतल्यांक तूं सवकासाय. वजन आमचें हाळू करताय, स्वादीक जू तूं लाभयताय. कश्टांतल्यांक तूं आपयताय, दणसतल्यांक तूं सवकासाय. वजन आमचें हाळू करताय, स्वादीक जो लाभयता. कश्टांतल्यांक तूं आपयताय, दणसतल्यांक तूं सवकासाय. वजन आमचें हाळू करताय, स्वादीक जो लाभयता. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, दिंबयेर आसा आमी तुज्या पांयां तळा. जावं मान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, हे सडवंदरा. जावं मान तुका, होगळाप तुका, तुका येसरवंदरा जावं तुका उगडाक तुका स्तुती तुका येसरवंदरा. जेजू अर्गान दिवया. अर्गान तुका सुमयान जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गान तुका सुमयान जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुमयान जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुमयान जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुमयान जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुमयान जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुमयान जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. Hallelujah. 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 वांजेलांतलें घडीत बार्थिमेव म्हणलो जल्मान कुरडो भीक मागतलो जेरिकोंत त्या गांवांत तो आसलो. आनी जेजू तेणें पाशार जाता म्हणटा आसतना जेजू विशयान ताणें आयकल्लें आनी तुका बोब घालूंक ताणें सुरू केली. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव, दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. बोब घालीत आसतना लोक सगळो म्हणालो ताका वगेस राव, तोंड दाम. त्या वेळार तो आनीकी व्हडल्यान बोब मारी लागलो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजे बिरमत पाव. जेजू त्या वेळार थंयसर रावता, ताका हांगा आपया म्हणटा. आनी कोणें एकल्यान म्हळें, आळे तो तुका आपयता. दक्षिणेन उठलो, ताचो दगलो आनी सगळें तेगे हातांत आसलें सगळें खाण उडयलें आनी धांवलो जेजू सरशी. जेजू लागीं उबो रावता आनी त्या वेळार जेजू कडेन सवाल, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणून तुजी खुशी. आनी ताजी जाप, सोम्या हांवें पळय कर, सोम्या हांवें पळय शंकर. आनी त्या वेळार परत सवाल ताका जेजूचें, तुका दिश्ट दिवंक म्हाका साध्य आसा म्हणून तूं सत मानताय की. आनी त्या वेळार ताकी जाप, वय सोम्या हांव सत मानता, वय सोम्या हांव पात येता, सत मानता, म्हाका दिश्ट दिवंक तुका साध्य आसा. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. भावार्थ तुज्या भावार्थान, हांवें न्हय, तुज्या भावार्थान तुका आसल्या तूं बरो जातोय. जेजून ताका आपूण ताका दिश्ट दिली. आमकांय आज ह्या वेळार हेंच सवाल जेजू विचारून आसा. आमची बोब ताणें आयकल्या आनी तोच आमच्या लागीं आयला. तो म्हज्या मुखार उबो आसा. जेजू रूप रूप म्हज्या लागीं रावला आनी म्हाका तेंच सवाल विचारता, तुवें म्हाका उपकार तुका दिवंक म्हाका साध्य आसा म्हणून तूं पात येताय गी. आमची जाप कितें? जायत्यो गरजो काणून आमी हांगासर आसा. वय प्रथम जावन भलायकी आमकां आमच्या मोगाच्यांक पिडेन वळवळतल्यांक आनी हेर आमच्यो जायत्यो गरजो आसात. आमकां कितें जाय तें जेजूक सांगया, उलया जेजू लागीं. तुका हांवें कितें करी जाय म्हणून तुजी अपेक्षा, तेंच सवाल आज. जेजू म्हाका भलायकी जाय, जेजू म्हाका आर्थीक समस्या आसात, जेजू म्हज्या भुरग्यांचो फुडार म्हाका दोसता, जेजू म्हज्या ल्हानांचो फुडार, तांचें भविश्य ह्या पिड्या वरवीं सगळें आमी कंगाल जावन आसा. वाट दिसना जेजू, आमकां वाट दाखय, आमकां सोडका. सोडका दी. परत तें सवाल जेजू आमचे लागीं, तुका सोडका दिवंक, तुका गुण करूंक म्हाका साथी आसा म्हणून तूं पातयेताय गी? ह्या सवालाक आमची जाप कितें? त्या बार्तिमेवान सांगलेले बरी आमची जाप, जेजू आमी पातयेता जेजू, आमी भरवसता तुका साथी आसा म्हणून. जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, तुजेर पातयेता. सांगा म्हणया, जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, तुजेर पातयेता. दोग कुरडे जेजू सरशीं आयले, दाविदाच्या पुता आमच्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हणून ते मागतात. तुमकां दिश्ट दिवंक म्हजे लागीं सामर्थ्य आसा म्हणून तुमी पातयेतात हें सवाल जेजून तांकां विचारलें. वय सायबा, पातयेता हांव, ते म्हणाले. तक्षणच जेजून तांकां आपडलें आनी तांकां दिश्ट पाटी मेळ्ळी. त्याच भावार्थान आमी जेजूक सांगया, जेजू हांव पातयेता. जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, तुजेर पातयेता. जायराची तूं सिनेगॉगाचो अधिकारी तो, ती तापांत न्हिदल्ली, मोर्च्या हंताक पावल्ली आनी जेजू लागीं येवन तो विनंती करता, तुवें येवन म्हज्या दुवे गुण करीसाय. आनी त्या वेळार तेगे साखर थोडे येवन सांगतात, तुगे दुवेन दोळसो प्राण सोडला, मेस्त्रीक कित्याक दोसचें? त्या वेळार जेजूचें सवाल आनी ती उतरां, तुवें सत मानल्यार मात्र पुरो. वय ताका पातयेणी आसली. जेजू गेलो ते चलयेक ताणें आपडलें. जेजूच्या स्पर्शान ती चली मोरोंक तेकली, मेल्ली, जीव जाली. भावार्थ आनी पातयेणी आमी त्याच भावार्थान उसारया. जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, जेजू पातयेता, तुजेर पातयेता. मार्था धांवन वेता जेजू लागीं मुखार मेळोंक आनी उपरांत मोरी थंयसर वेता. आनी जेजू म्हणटा, वय हांव ताका जिवंत करता. ताका जिवंत करूंक तुका भावार्थ जाय, तूं सत म्हणताय गी? आनी त्या वेळार ती जाप, वय सोम्या, तूंच पुनर्जीवनपण आनी जीव म्हणून हांव सत म्हणटा. आनी जेजून मेल्ल्या लाजराक जिवंत केलो. ह्या भयणांचो भावार्थ त्याच भावार्थान आमी जेजूक उलो मारया, जेजू तुगेर आमी पात येता, आमकां गूण करूंक, आमकां आपडूंक, आमी मागले दिवंक तूं सक्ताय जेजू. जेजू पात येता, जेजू पात येता, जेजू पात येता, जेजू पात येता, तुझे पात येता. Jesus, I believe. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe. Jesus, I believe. Jesus, I believe. I believe in you. Hallelujah. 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 हरगान जेजू, हरगान जेजू, फगळाप जेजू, फगळाप जेजू, महिमान जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू. वंदन जेजू. Hallelujah. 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 जेजू आमच्या मुखार उबो आसा, तो आमकां आपडटा. जेजूच्या स्पर्शान आमी संपूर्ण गूण जावंक शकता. The touch of the master's hand. ती रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सां जावन पिडेस्त आसली, जायती वखदां तिणें केल्लीं पूण गूण जावंक ना. आनी लोक हरिहरनी अडसतना चिरडातना जेजूक चलोवंक सोडिनात. आनी त्या वेळार त्या इड्यांतल्यान ती जेजू लागीं सर मुखार सरता आनी फकत तेगे आंग वस्त्र आपडल्यार हांवें पुरो. हो तिजो वर्तो भावार्थ. आनी ती आपडटा आनी जेजू म्हणटा, म्हजे तावन म्हज्या कुडीतान सकत भायर गेली, कोणें म्हाका आपडलें? जायते जाणांक आंगार पडून आसले, जेजूचें आपड नासलें, पूण ही स्त्री कोणें म्हाका आपडलें? कित्याक ते वर्तो भावार्थ आसलो. तोच जेजू आज म्हजे मुखार उबो आसा, म्हाका तो आपडटा, तेगे स्पर्शान तो म्हाका गूण करता. आमचे दोळे आमी धांपया. हालनासतना बरें एकान बसचें. सगळें आमचें गमन जेजूक आमच्या काळजान आमी तेगे रुपणें पळोवया. तो आमच्या मुखार उबो आसा. आमचे दोनी हात आमच्या माथ्यार आमी दवरया. जेजूस आमकां आपड नासा. आतां घेता हांव ती सकत म्हज्या आंगांत, म्हज्या तकलेर वाळटा. गूण करची सकत. जेजू, जेजू म्हाका आपड, जेजू म्हाका गूण कर, जेजू गूण कर, जेजू गूण कर, जेजू दैवीक शक्तीन तुझ्या गूण कर, जेजू गूण कर, जेजू गूण कर, जेजू दैवीक शक्तीन तुझ्या गूण कर, जेजू. आमची सर पिडा तकलेक संबंद जाल्ली, तकली फटाफट, तकली दूख, तकली गोळ, मायग्रेन, न्हीद पडना आनी ट्युमर, डिप्रेशन जायते जाणांक, टेन्शन, उडास उरना, हें सगळें कितें आमकां भोगतात. तें जेजूक भेटोवन दिवया. जेजू आमकां गूण करता, तो आमकां आपडटा. गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैवीक सत्तेन तुज्या गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैवीक सत्तेन तुज्या गूण कर जेजू. आमचे दोनी हात आमच्या दोळ्यांचेर आमी दवरया. दोळ्यांक संबंद जाल्ली पिडा, दोळे दूख, दोळ्यांत केदळाय उदक देंवचें, तांबडे तांबडे जाल्ले आसता दोळे, केदळाय दिश्ट सारकी ना, दोळ्यांत काळोख येवचो म्हणटा आमी. ही सगळी पिडा ह्या वेळार जेजू आमकां आपडटा, ताचें स्पर्शान तो आमकां गूण करता. The touch of the master's hand. गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैवीक सत्तेन तुज्या गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैवीक स्पर्शान तुज्या गूण कर जेजू. जेजू अर्गान दिवया. अर्गान तुका सुम्यान जेजू, अर्गान तुका सुम्यान जेजू, अर्गान तुका सुम्यान जेजू, अर्गान तुका सुम्यान जेजू, होगलाप तुका सुम्यान जेजू, होगलाप तुका सुम्यान जेजू, वंदन तुका सुम्यान जेजू, वंदन तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. आमचे दोळे दोनी हात आमच्या कानांचेर, दोनी कानांचेर आमी दवरया. कानांक संबंद जाल्ली पिडा, कान दूख, कान सारकें आयकनान, कानांत फटाफट, कानांत जावन मेळें येवचें, सगळें जेजू म्हाका ह्या वेळार आपोडनच आसा, म्हाका गूण करनच आसा. जेजू म्हाका आपड जेजू, म्हाका गूण कर जेजू. आपोड जेजू, आपोड जेजू, दैवीक स्पर्शन तुज्या आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, दैवीक स्पर्शन तुज्या आपोड जेजू. आमचे हात आमी आमच्या नाकाचेर दवरया. विस्वास सोडूंक अशें जावचें. आनी ह्या दिसांनी कोवीड पिडा आमच्या हृदयांत विस्वास सोडूंक समस्ये निमाणें तांतूनच मनशान मरण पावचें. आमकां सुटका जाय ह्या पिडेतावन. जायते ह्या वेळारी कश्ट आसात जेजू, आमकां सगळ्यांक पिडेस्तांक आमकां आपड. आनी हेर नाकाक समज जाल्ली पिडा, सायनस, शेळ, शिंको, हाडांची वाडावळ, नाक बंद जावचें आनी सगळें जेजू म्हाका आपड तुगे स्पर्शान आनी म्हाका गूण कर जेजू म्हूण सांगया. आपोड जेजू, आपोड जेजू, दैवीक स्पर्शन तुज्या आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, दैवीक स्पर्शन तुज्या आपोड जेजू. आमचे दोनी हात आमच्या तोंडाचेर आमी दवरया. आमच्या तोंडा भितर जिबेर फोडू, जिबेक रूच ना, दांतांचे समस्ये, दांताची फडाफड, दांता भितर आमच्या तोंडा भितर फोड उडचे आनी जायते आमच्या तोंडा भितर एक संबंद जाल्ले. आनी कोवीड पिडे वरवीं जायते जाणांक रूच ना, तें एक लक्षण. आनी सगळे आमचे तोंडाक संबंद जाल्ले, वोंटांक संबंद जाल्ले पिडा जेजू पेटोवन दिवया. आपोड जेजू म्हण मागया. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सत्तेन तुज्या गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सत्तेन तुज्या गुण कर जेजू. जेजून आमकां गुण केला ताका अर्गान दिवया. अर्गान तुका आसुम्यान जेजू, अर्गान तुका आसुम्यान जेजू, आराधान तुका आसुम्यान जेजू, भोगलाप तुका आसुम्यान जेजू, जय जय तुका आसुम्यान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचे हात आमी आमच्या गळ्याचेर दवरया. ताळो दूख, ताळो पडसो, गिळूंक जायना, टॉन्सलायटीस, थ्रोट इरिटेशन, कॅन्सराची पिडा, ताळो सुसू आनी पुरा संगती, हे सगळे जेजूक पेटोवन दिवया. आनी ह्या पिडेंत वळवळची आमची हेर मोगाची मनशां आसात, तांचोय उडास करया आनी तांकांय पेटोवन दिवया. जेजू आमकां गूण कर, आमकां बरीं कर, तुका दैवीक सक्तेन आमकां गूण कर जेजू. आपड जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सत्तेन तुज्या गुण कर जेजू. आमचे हात आमी आमच्या हृदयाचेर दवरया. आमचे काळीज, आमचें हृदय, आमच्या हृदयांत कावजणी, भिरांत, काळजाची पिडा, काळजा आघात, ब्लॉक्स म्हणटा आमी, वॉल्व प्रॉब्लेम, आमच्या हृदयार जायत्यांक कॅन्सराची पिडा, ब्रेस्ट कॅन्सर, लंग्स पप्साची पिडा, सगळें आज जायत्या जाणांक दसून आसा. गुण जाय सय वखदां केल्यान जेजू, जायतीं वखदां केल्यान जेजू. हांव सलवालां, निराश जालां, तुगे सरशी हांव आतां आसा, तुगे मुखार हांव आसा उबो, म्हाका आपड, म्हाका गुण कर जेजू. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, दैवीक सत्तेन तुज्या गुण कर जेजू. आमचे दोनी हात आमी आमच्या पोटाचेर दवरया. खाण जेवण कितलें रुचीचें जाल्यार रुसाना, जिरवण ना, एसिडिटी, अल्सर, फेब्रॉयड की आनी कितें नमुन्यावार पिडा आसा, ताजा नांव नातलेल्यो पिडा आसात. सगळें जेजूक सांगया. जायते पिडेन वळवळची आवयच्या कुसवांत भुरग्याक जल्म दिवंक शकनातलेल्यो आवयो आसात. प्रसूत जावंक असहायक जाल्यान ती आनी तांकां भुरग्याच्या देण्या बसत ती आशेतात. इसाया प्रवादी 60 आनी 6व्या अध्यायान सांगता, देव सांगता, एके आवयचो कुसवो हांवें उक्तो केल्ल्या उपरांत तिका प्रसूत जावंक हांव दिना जायन गाय. एक आवयचो कुसवो हांवें उक्तो केल्ल्या उपरांत तिका प्रसूत जावंक हांव दिना जायन गाय. एके स्त्रियेक रसतना तो थंयसर जल्माची सकत, भुरग्याक व्हांवची सकत देवान दिल्ली आनी आतां प्रसूत जावंक हांव तिका दिना जायन गाय. सर भुरग्यांच्या देण्या बसत आशेवच्या आवयां बसत मागया तांकां गूण करूंक, तांकां भुरग्याच्या देण्या फावो करूंक जेजू, तांकां आपड जेजू, तांकां गूण कर जेजू. आपड जेजू, आपड जेजू, दैवीक स्पर्शन तुझ्या आपूर जेजू. आमचे दोनी हात पोटाच्या सकयल, थंयसर आसा किडनी, एपेंडिसायटीस म्हणटा हांव, आनी हेर जायत्यो पिडा आसात आमकां दसच्यो. सगळे आमी जेजूक आतां ह्या वेळार भेटोवन दिवया. आमचो सगळो जीव जेजूकें देणें. आमी सगळ्यांनी भलायके बरी जावन आसा म्हणून देव खुशी व्हरता. God's glory is man fully alive. संपूर्ण भलायकी, कुडीची आत्म्याची भलायकी सगळे आमचे विश्वे देवान दिल्ले. जायते जाण दुसऱ्या दुसऱ्या पिडेंत, खेवाद्याची पिडा, प्रेशर, शुगर म्हणटात, आस्थमा, कातीची पिडा, जायते आमच्या मतीक येतात. ते आमी ह्या वेळार जेजूक भेटोवन दिवया. गांठी दूख, गांठी कस बोळ ना आतां, आमची भुजां, पांयांच्यो गांठी, दोंबराच्यो गांठी, गोमट्या लागीं, स्पॉन्डलायटीस की आनी कितें इल्लेशें लागल्यार थंयसर फ्रॅक्चर म्हणटा आमी. आमच्या हाडांक सकस जाय, बळ जाय. जेजू आमचे बसत त्या खुर्सार सगळोच घायला, तेगे रगत आमचे बसत आमकां नितळ करूंक, आमकां गूण करूंक. ताचे गाय, ताच्या गायां वरवीं आमी गूण जाले हांव म्हणटा इसाया प्रवादी. ताच्या गायां वरवीं तांणी तोपले म्हजे हात आनी पांय, तांणी मेजली सक्कड म्हजी हाडां. जेजू आमच्या हाडांक, सक्कड हाडांक सकत दी, बळ दी, आमकां गूण कर जेजू. सर पिडांत हांव आमकां सुटका दी. गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैवीक स्पर्शन तुझ्या गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, दैवीक स्पर्शन तुझ्या गूण कर जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हात उबारया. हालेलुया, हालेलुया. परत हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 दावीदाच्या पुता गुण कर जेजू. हालेलुया, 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 जेजू, जेजू, जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगळ भाव भयणीनो, जेजून आमकां आपडलां, जेजून जायते जाणांक आमकां गूण केलां, भलायके बरीत केलां. जेजूक आमी अर्गां दिवया, ताका आमी अर्सिया, ताजो उपकार बावडया, ताजो आशिर्वाद सदांच आमचेर आसूं दी. ताका संगतपणान जियोंक, संतोसान जियोंक, भलायके बरी जावन जियोंक आमकां तूं फावो कर जेजू. जेजू तुजो आशिर्वाद आमकां जाय. आमच्या संगात सदांच तुगें हजरपण आमकां जाय. सदांच आमकां तुवें राखूंक आसा, सांबाळूंक आसा, भलायकी बरी दवरूंक आसा ह्या कश्टांच्या वेळार, पिडेशिड्या वेळार. तुज्या मोगान आमकां भर, तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. तुज्या आशिर्वाद घेवंक आमी आयतीन सताव. निमाणें मागणें आशिर्वादाचें मागणें आमी करया. जेजून आशिर्वाद दिलें जायते जाणांक, तेगे जशें आयिल्ले सगळ्यांक. आमचो देव आमकां आशिर्वाद दिवचो देव. गणन ग्रंथान थंयसर सर्वेस्पर सांगता, म्हजे मुखांतर आरोनाक सांग, ह्या रितीर तुवें तुज्या लोकांक आशिर्वाद दिजाय. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं, तेगे मुखामळचो प्रकाश तुमकां आसूं दी, तो तुमकां सांबाळूं दी, तुमकां ताका शांतीन भरून दी, तुमचेर दया दाखोवन दी. जेजू होच आशिर्वाद तूं आतां आमकां दी म्हणून आमी मागता. आशिर्वादाचें मागणें. सोमयान जेजू, आतां आमी तुगे पवित्र आशिर्वाद घेवंक तयार जाले. हांव तुजें कृपाळ आशिर्वाद आमचेर तूं घाल. तुजें आशिर्वाद पडो आमच्या मतीचेर, आमच्या कुडीचेर आनी आमच्या जिवनाचेर. तुज्या आशिर्वादाच्या बळान आमी उर्बेवंत जातले हांव आनी धैर्यवंत जातले हांव. तुज्या आशिर्वादान आमच्या मतीक, कुडीक आनी आत्म्याक शांती आनी भलायकी लाबों. आमकां मतीन चुरूक कर, कुडीन सुडसुडीत कर आनी आत्म्यान कृपे भरीत कर. हें सर देणें तुज्या आशिर्वादा मारिफात आमकां मेळोवन दी. तुज्या आशिर्वादाचो परिणाम आमच्या मुखांतर आमच्या घरांनी पावोवन दी. आमच्या घराच्या कोनशा कोनशांनी तुजो स्पिरीत वाळोवन दी. सर्व दुश्टकाय, वायटपण, विरोधपण थंय जावन पयस सरोवन आमचीं घरां तुज्या आशिर्वादान नितळ जावन दीत जेजू. आमच्या घरांनी आसच्या पिडेस्तांगेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांकां भलायकी दी. जेजू, तुज्या बराबर आमी हो वेळ खर्चिल्ले वरवीं आनी तुगे आशिर्वाद घेतलेले वरवीं सदांच आमचे थंय तुवें जियेशें आनी तुज्या जिवितांत आमी वाड अशें आमकां तूं फावो कर. आमेन. येद्या व्हडा सक्रामेंताक म्हणलें गीत आमी आतां गावया. येद्या व्हडा सक्रामेंता स्रश्टांक नमन करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदर्या, सुलवून वेच्या अस्कत विश्वा वावरताचे बोल दिव्या, जशे बापा तशे पुता उल्लासारी स्तुती जा, पृथ्वी महिमा सस्ना सस्ना, एका ताळ्यान हर्षिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता सामासानी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. ए देवा, तुज्या विचित्र सक्रमेंता खाल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमके आमी बोगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक. आमेन. दर्या धनिया. मोगल भाव भयणीनो, ह्या सक्रमेंताच्या आराधनेच्या वेळार, मागण्याच्या वेळार जेजून जायत्यांक आमकां आपडला, आमकां गूण केला, सबारांक आमकां भलायकेचो अनुभव मेळ्ळा, आमकां ताका धैर्यान सक्तेन ताणें भरलां. पूण हांगासर जेजून विचारलें तें सवाल हें म्हाका करूंक साध्य आसा म्हणून तूं सत मानताय गी? कितल्या मापान आमकां भावार्थ आसा तितल्या मापान आमकां ती भलायकी मेळटा. जावंक पुरो आज तुमी हें आराधन मागणें करतना थंयसर जायते आडखळी आसल्यो जावंक पुरो घरांत, देखून वैयक्तीक थरान एकसूरपणान एलोन विथ जीजस एका कुडान गी प्रत्येक जाण पिडेस्तांकी गरज आसा. आनी हें मागणें कांय आडखळी कांय हेर आवाज आडखळीन नासतना भक्तीन भावार्थान जेजू मुखार सक्रमेंता मुखार आमी करतना खंडीत जावन जेजू आमकां भलायकी दितलो, आमकां ताका संतोशान भरतलो, आमकां नवें जिवीतय फावो करतलो. देखून आमी जेजूक अर्गां दिवया, निमाणें गीत आमी गावया. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान पिडा सरपोण धांवता. देवाचो देव तो, वैजांचो वैज तो, पिडा शिडा निवरांक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान भलायकी जोड दिता. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या रक्तान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान पिडा सरपोण धांवता. देवाचो देव तो, वैजांचो वैज तो, पिडा शिडा निवरांक शकता. जेजू जेजू जेजूचें नांव तें भलायकी जोड दिता. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान पिडा सरपोण धांवता. देवाचो देव तो, वैजांचो वैज तो, पिडा शिडा निवरांक शकता. जेजू जेजू जेजूचें नांव तें भलायकी जोड दिता. भलायकी जोड दिता, भलायकी जोड दिता. मोगाळ पुत्रा सोवे हांवकार बरी आशिर्वाद दिव आमकां. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. बगेन कुसाची कृवेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमीन.